आमी सद्या आसा हांगा गाणगापूर दत्तात्रयाच्या देवळांत बरे खूब वर्सां पयलींचें देवस्थान खूब अशे भावीक हांगासर आसात. पळयात आज आमी कर्नाटकाच्या टुराक आयिल्ले, तशेंच हांगा आमी पाविल्ले आसात. पयलीं आमी कुडाळ थंय एक बरें देवस्थान पळयलें म्हळ्यार बगलकोट कुडाळ संगम. आनी हें पळय देवस्थान जें आसा तें गाणगापूर दत्तात्रयाचें देवूळ. तेन्ना आयज हो व्हिडियो केल्लो, शॉर्ट व्हिडियो केल्लो आसा. एक आमी खूब तेंपान हे पयलीं खेप पावले आतां आमचे सगळे मित्र आनी आमी हेणें हो व्हिडियो केला. पळय सगळे थोडे दाखयता तुमकां हांव. हांगासर नाल्ल फोडटात. हे पळय दत्तात्रयाच्या हांगासर गाणगापूर या थंय हांगा नाल्ल फोडटा पळय. आमी बी हांवूय बी नाल्ल फोडटलो हांगा. तेन्ना हे नाल्ल म्हणजे प्रसाद म्हणजे पळय ओटी दिल्ली आसा, एक ओटी दिल्ली आसा ती आमी देवाक अर्पीत केल्ली आसा. आनी थोडे एक नाल्ल आसा ते आमी भायर फोडपाचे प्रयत्न करता. तेन्ना पळय हांगा गाणगापूर पळय सगळ्या देवळाचो परिसर तुमकां दाखयता. पळय हो गाणगापूर कर्नाटका. जवळपास जी बाउंड्री जी आसा ती महाराष्ट्रा आनी कर्नाटका भितर आसा. त्या लागीं आसा ते. तेन्ना आमी देवाची भेट घेतिल्ली आसा. दत्त देवाचे मुखारले हांगासर